नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्र सरकार आयज नवी दिल्लींत अब कोई बहाना नहीं ही राष्ट्रीय मोहीम सुरू करतले. लिंग आधारीत हिंसाचार ना करपा खातीर आनी लिंगभेद करून जावपी अत्याचार आळाबंदा हाडपा खातीर भौस सरकार आनी मुखेल भागधारकांक पावलां उबारपा खातीर उलो मारपी अशी ही मोहीम आसा. बायलां आनी भुरगीं उदरगत आनी ग्रामीण उदरगत मंत्रालयान ही मोहीम आनी हो यत्न UN बायलांच्या आदारान मुखार हाडला. ह्या मोहिमेंत लिंग आधारीत हिंसाचार सोंपपा खातीर दरेका नागरिका सयत सगळ्या भागधारकांनी जापसालदारकेची जाण दवरून हो अत्याचार सोंपोवपाचो सोपूत घेवंक जाय हाची जाणविकाय तयार करपा खातीर अब कोई बहाना नहीं हाचेर एक चित्रपट प्रदर्शीत करतले. कोणाकूच फाटी दवर नासतना लिंग आधारीत हिंसाचार सोंपोवपा विशीं पावलां उबारपाचेर जागृताय तयार जावपा खातीर नई चेतना 3.0 मोहिमे वांगडा ही मोहीम सुरू करतले अशें बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयान सांगलें. 25 नोव्हेंबराक दर वर्सा संवसारीक पावण्यार हो दीस बायलांचेर जावपी हिंसाचार आनी अत्याचारा आड आवाज उबारपाच्या म्हत्वाचेर भर दिवन मनयतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल मन की बात कार्यावळींतल्यान कसलीच राजकीय फाटभूंय नाशिल्ल्या कुटुंबांतल्या तरणाट्यांक राजकारणांत येवपाचो उलो मारला. फुडल्या कांय म्हयन्यांत राजकीय फाटभूंय नाशिल्ल्या 1 लाख तरणाट्यांक राजकारणा कडेन जोडपा खातीर देशांत खुबश्यो खासा मोहिमो राबयतले अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलां. फुडल्या वर्सा स्वामी विवेकानंदांच्या 162व्या जयंती निमतान दिल्लींत विकसीत भारत यंग लिडर्स डायलॉग आयोजीत करपाची घोशणा तांणी केली. जाणटेल्यांक सायबर गुन्यांवांचो सगळ्यांत चड धोको आसता हाचेर भर दितना डिजिटल संकश्टा सावन जाणटेल्यांक वाचोवपा खातीर मुखार आयिल्ल्या तरणाट्यांच्या कामाचो उल्लेख प्रधानमंत्र्यांनी काल केलो. NCC दिसा विशीं उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी NCC कॅडेट्स म्हूण चल्यांची नोंदणी 25% वयल्यान 40% मेरेन पावल्या देखून तांणी तुस्त केली. देशांत NCC घटमूट करपा खातीर शेगीत यत्न चालू आसात. ह्या वर्सा 20 लाखा परस चड अदीक तरणाटे NCC कडेन जोडल्यात अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. प्रदेश भाजप संघटनात्मक वेंचणुकेची प्रक्रिया डिसेंबर मेरेन पुराय जावन नव्या प्रदेश अध्यक्षांची निवड जातली अशी माहिती प्रदेश भाजपाध्यक्ष सदानंद शेट ताणावडे हांणी दिली. गोंयांत 4 लाख वांगडी नोंद करपाचें उद्दिश्ट पुराय जाला अशेंय तांणी मुखार सांगलें. वेंचणूक प्रक्रियेचो नियाळ घेवपा खातीर भाजपाची बसका जाली. हे बसकेक मंडळ समितीचे पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. वेंचणूक प्रक्रिये विशीं मंडळाचे मुखेली आनी पदाधिकाऱ्यांक मार्गदर्शन केलें अशेंय ताणावडे हांणी मुखार सांगलें. बसकेक वेंचणूक अधिकारी प्रेमानंद भामरे, मंत्री सुभाष शिरोडकार, आदले खासदार ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार, ॲडव्होकेट विश्वास सतरकार, सभापती रमेश तवडकार, फ्रांसीस सिल्वेरा आनी हेर फुडारी हाजीर आसले. राज्यांत 4 लाख वांगडी नोंदणीचें उद्दिश्ट पुराय जाल्ल्यान आतां वेंचणूक प्रक्रियेक सुरवात जातली. येवपी 29 नोव्हेंबराक मार्गदर्शनपर कार्यशाळा जातल्यो. पक्षाची राष्ट्रीय पदाधिकारी रेखा वर्मा आनी राज्याचे प्रभारी आशीष सूद हे कार्यशाळेक हाजीर आसतले. हे कार्यावळींत वेंचणुकेची कार्यावळ निश्चित जातली. राष्ट्रीय मळार संघटनात्मक वेंचणुकेची प्रक्रिया जानेवारी मेरेन पुराय जातली. पोरणे गोंयांत सेंट फ्रांसीस झेवियरांच्या कुडीचें दर्शन सुरू आसा. तेका लागून पोरण्या गोंयांत सध्या भक्तांची तशेंच राज्यांतल्या तशेंच शेजारच्या राज्यासावन आयिल्ल्या लोकांची व्हड रांग पळोवपाक मेळटा. सोनसोडो कोयर यार्डाचे शेडींत उजो लागलो. उजो पालोवपी दळान तो नियंत्रणांत हाडलो. हातूंत बेलिंग मशीन आनी वीज यंत्रणा हुलपली. मजगतीं हो उजो लायिल्ल्याची शक्यताय नगरसेवक कामील बोरेटो हांणी उक्तायल्या. आतां न्यायालयान सोनसोडोवेले परिस्थितीची दखल घेवची अशी मागणी शेडो कावन्सिलान केल्या. सोनसोडो कोयर प्रकल्पांतल्या ओल्या कोयराचेर प्रक्रिया जायना, फकत सुको कोयर बेलिंग करतात. ह्या कोयराक उजो लागलो. कोयरा वांगडाच बेलिंग मशीन, विजेची यंत्रणा आनी शेडीचे उज्याक लागून लुकसाण जालें. हातूंत पालिकेचे लाखांनी लुकसाण जालें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.